दिवचल 2 वर्सां 7 महिन्याच्या माणकुल्याचो खून जाल्ल्या प्रकरणात पुलिसांनी चलयेच्या आवयक आनी मोगीक ताब्यांत घेतिल्ले. आता तिसऱ्या दुबाविताक अटक केल्या. माहिती प्रमाण आरोपी या गुन्यांवाचो मास्टरमाइंड. ताका बंगळुरूंतल्यान धरून दिवचल पुलीस स्टेशनात हाडला. दिवचले 2 वर्सां 7 महिन्याच्या माणकुल्याचो खून प्रकरणात राज्यात बरीच खवदळ पातळ्या. कर्नाटक राज्यांतली एक बायल आपल्या ल्हान चलये वांगडा मोगी सयत फरार जावन गोंयांत आयिल्ली. मावळिंगे एका रुमात दोगूय चलये वांगडा थंय रावतालीं. दोगूय लिव्ह इन रिलेशनांत आशिल्ले. भुरग्या कडेन आशिल्ल्या नापसंतीक लागून अल्पवयीन चलयेचेर मारपेट करताले अशे चवकशेंतल्यान पुलिसांनी उक्ताडार केल्ले. आवयच्या मोगीन निर्दयपणान ह्या माणकुल्याचो खून केलो. आता फुडल्या चवकशेंत तिसऱ्या दुबाविताक अटक केला. ताका बंगळुरूंतल्यान धरून दिवचल पुलीस स्टेशनात हाडला आनी चवकशी चालू आसा. कांय दिसा पयलीं मावळिंगे हांगा एक 2 वर्सां 7 महिन्याच्या चलयेचो मर्डर जाल्लो. तातूंत ताची आवय तशेंच ताचो एक तो फ्रेंड तांकां दिवचल पुलिसांनी कांय दिसा पयलीं अरेस्ट केल्ले. तशेंच आयज म्हणजे काल जो ह्या मर्डरा फाटलो मास्टरमाइंड आसा ताका दिवचल पुलिसांनी बेंगलोर हांगासून अरेस्ट केल्लो आसा. तशेंच आयजूच ताका सकाळीं आतां ताका दिवचल पुलिसान हाडलेलो आसा स्थानकाचेर. दिवचल पुलिसाचे PI विजय राणे तशेंच तांची टीम तांची एक सक्सेसफूल अशी जी केस तांच्यांनी सॉल्व केल्ली आसा आनी आतां ताका कस्टडीन घेतलेलो आसा. जो मास्टरमाइंड आसा ताणेंच दोगा वांगडा मेळून त्या चलयेचो खून केल्लो. तेचे आतां फायनल म्हणजे शेडो जो दिवचल पुलिसांनी लायिल्लो आसा आनी आतां तो एक्युजाक तांच्यांनी हाडलेलो आसा दिवचल पुलिसांनी. आतां ताका कोर्टान प्रोड्यूस करतले. तेज्या उपरांत कळटलें की ताका कितें तेणें कित्या खातीर हो खून केलो आनी हेच्या फाटलें कारण कितें हें दिवचल पुलिसांक कळटलें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक.